केसरी अंजनी सूता पवनपुत्रा महारुद्रा केसरी अंजनी सूता पवनपुत्रा महारुद्रा पवनपुत्रा महारुद्रा पवनपुत्रा महारुद्रा जय देव। श्रावणी शनिवार कॉबर झाले न्हू दुसरे दिसा आम्ही स्टार्ट केला फक्त आम्ही 5 दिसांनी सगळ्या भुरग्या बाळांनी आमच्या जाणटे नेमके सगळे भुरगे बाळ सगळ्यांनी 5 दिसांनी सगळं रात दीस आम्ही केला मेहनत घेतली आम्ही कंप्लीट केला 5 दीस लागले सगळे करपाक सगळे 5 दीस लागले आणि कितें म्हणून केला हे आता अशे हे सगळे गुफा गुफा गुफेन गणपती कितें कितें खंयचे हाडलं झाडां आनी कितें लायला ही झाडां आम्ही हाडली न्हू वचोन आमकां जाय जाय ते आमी झाडां हाडली वचोन आम्ही रात दीस आम्ही झाडां रातच्या 11 साडे 11 झाडां हाडून आमी रातची 2 3 6 मेरेन भुरग्यांनी काम केला दीस रात सामके दीस रात